खबर आसा की आमचो 12वो, ह्या वर्साचो 12वो state Goa state road safety week जावपाचो आसा. तेजें इनॉग्रेशन जें आसा तें मडगांव आसा, आग्नेल हायस्कूल, टॅक्निकल स्कुलान. ह्या हो रोड सेफ्टी वीक जो आसा तो गव्हर्मेंट आमचो ऑर्गनायज करता, Directorate of Transport, Department of Goa. तो आतां ऑब्जर्व करतले आमी 6 तारखेच्यान, म्हणजे हे प्रोग्राम स्टार्ट जाता 6 ऑक्टोबर ते 12 ऑक्टोबर पर्यंत. हितून आमचे आमचे Office of Assistant Director of Transport, Bicholim various programs दवरलेले आहा. तितून आमी डिलिवरी ऑफ लॅक्चरां दितले स्कुलांनी, कॉलेजींनी. आमी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन दवरला, क्वीज दवरल्या, तशेंच आमचे शॉर्ट फिल्म हें स्पेशल आमी एक दवरला. भुरग्यांनी डायरेक्ट वॉट्सॅपाचेर ते आमकां धाडचे, जेणे करून हे रोड सेफ्टीच्या प्रोग्रामाचेर. आनी आमचो एक मेन प्रोग्राम आमी हे खेपेक दवरला, ते कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा, स्ट्रीट प्ले. हितून कोणीनय भाग घेवचे, सगळ्या क्लबांनी कोणीनय इंडिविज्युअल्स येवचे. मिनिमम एक 10 जाणांचे ग्रूप आसलेले आनी मिनिमम आमी एंट्री ही 10 जाणां, 10 एंट्री घेतले आनी तेजो व्हेन्यू आनी टायम हो आमी तुमकां कळयतले. टू मॅक्सिमम वन मिनीट ह्या ड्युरेशनाचे आसतले. अशी रिल्स कोणी कोणी करून आमकां धाडपाची आनी ते खातीर आमी एक ती टॉपीक दवरला, तो "Stop accident before they stop you" हो जावन आसा आमचो ह्या वर्साचे रोड सेफ्टी विकाचो थीम. आनी हे सगळें करतना आमचे उद्देश एकूच आसा, म्हणजे जो रस्त्यार जे वाडटा ते एक्सिडेंट हे कमी जावपा खातीर आमी हे एक मोहीम घेवन, आमी तो टॉपीक घेवन फुडें सरता. आनी आमी अशें मागता की बऱ्या खूब भुरग्यांनी आमकां ह्या कंपिटिशनाक पार्टिसिपेट करचें. Thank you. आनी जेणे करून हो आमी तेजे आमचें हें जें आसा, हें फुडें पास जावचें, सगळ्या जनरल पब्लिकाक कळचो आमचो रोड सेफ्टीचे टुवर्ड्स, म्हणून आमी एक प्रोग्राम घेतलेलो आसा. शेड्यूल मातशें.